पेडणेकारांच्या शिरंतरात सृजनशीलता भरल्या. तातूंत कलाकार आसात, मुर्तीकार आसात, संगीतकार आसात, शेतकार, बागायतदार, मेस्त आसात, संगीत नाटक मळावेले गुरू शिष्य आसात. ह्या सगळ्यांनी एकठांय येत कितें तरी नवें दितना समाजात उर्जा निर्माण करपाचे यत्न करपाक जाय अशें ज्येष्ठ संगीतकार दामोदर उर्फ भाई शेवडेन म्हटलें. धारगळ पेडणेच्या अभिजीत स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबान क्रिएशन्स ह्या वेब सोवियनराचें उक्तावण केलें. सृजन माचयेर ज्येष्ठ संगीतकार दामोदर उर्फ भाई शेवडे, पार्श्व संगीतकार जवाहर बर्वे, बँक ऑफ महाराष्ट्राचो वरिष्ठ व्यवस्थापक अनिल कुमार, लोकशिक्षण प्रतिष्ठान हायस्कुलाची मुख्याध्यापक जस्मिनी मांद्रेकार आनी क्लबाचो अध्यक्ष महेश चुरी हजर आसले. धारगळच्या लोकशिक्षण हायस्कुलाच्या सभाघरात कोविडाचे फाटभुंयेर योग्य ती जतनाय घेत ही कार्यावळ जाली. पेडणे तालुक्यातल्या विविध मळावेल्या एकूण 27 मानेस्तांनी सृजनशील उपक्रमांचे व्हिडिओ धाडिल्ले. मानेस्तांचे हस्तुकी हे वेब सोवियनराचें उक्तावण जालें. सगळ्यांक प्रमाणपत्रां आनी स्मृती चिन्हां भेटयलीं. मुखेल अतिथी ह्या नात्यान हाजीर आशिल्ले फामाद संगीतकार आनी गायक भाई उर्फ दामोदर शेवडेन आपले म्होवाळ गायकीन कार्यावळीत उर्जा निर्माण केली. आयकुया तांचो आवाज. गोवा 365 खातीर धारगळच्यान संदीप कामुलकार. पणजे स्मार्ट सिटी कमिटीची बिरेस्तारा बसका जाली. हे बसकेक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाजर आशिल्लो. सांतिनेज नालो, रायबंदर, अंडरग्राउंड केबलिंग तशेंच सोबीतीकरण प्रकल्प प्राधान्यान पुराय करपाचेर चर्चा जाली. कामाची प्रक्रिया चालू आसा अशें आमदार बाबूश मोन्सेरातान सांगलें. We have gone through all the projects which we have taken and what are new projects which we must take up. Okay. Earlier you all were not satisfied with the CEO. आता किती झाला त्याचे डिस्कशन झाला? As far as the CEO, the new smart city. See, we want our work to be completed. That is important for us. Who the CEO, who the new CEO, old CEO, we have got no difference with anyone. So we want basically our works to be completed, and we have to apprise the Chief Minister as far as Panjim is concerned. And what is important, those projects should be taken. Okay, which are the projects you all have spoken in this meeting today? Which are projects exactly? No, we had a review of all the projects, all ongoing projects. So some projects we may shelve some projects, and some projects which we need for the city, which is more important for the city, those we Which are these important projects could be like? See now, as I told you, Santinez Nala, and this is one of the major projects. Then Ribandar area has totally been neglected. That is another project what we are doing. Underground cabling is going on only. And other beautification plans for Miramar and Donapal. Now these projects can start before your municipality elections take place, or what? See, it is a process. Ongoing process. I cannot tell you that project. It is not for a particular cause. Because municipality election is coming, we are going to start something. Nothing like that. We have got on our manifesto what we had to do for Panjim. We will see that our manifesto is implemented. Okay. As far as the health center, any further progress has taken place? No, the health center, the main portion of the hospital what we are asking for, we are yet to get a listing from the Chief Minister, not from the CS. So we will see, work is in progress, we will get it done. मीटिंग झालेली आहे तुम्ही स्मार्ट सिटीचे मिटिंगे हांव पयले फावटी आयल्लो. एक्चुअली चेअरमॅन तेजो CS उरता, बट बरेचशे प्रोजेक्ट म्हाका
MLAनी खास करून रिक्वेस्ट केल्लो ताजे बरेचशे रिव्यू घेतले वेगवेगळ्या प्रोजेक्टांचे प्रायोरिटी MLAच्या नुसार कित्याक दिवपाची किंवा मेयराच्या नुसार सिटीच्या नुसार कित्याक दिवपाची हें सगळें ठरलां. तांकां परत एकदां बसून म्हणजे चेअरमॅना बरोबर म्हणजे CS चेअरमॅन MD ऑफ द स्मार्ट सिटी हांकां सगळ्यांक बसून प्रायोरिटी खंयच्या प्रोजेक्टाक दिवपाची ह्या 3-4 म्हयन्या भितर एक प्रायोरिटी दिवन तांकां जे प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक जाय ताका प्रोविजन दिलां. स्मार्ट सिटी कडेन तसो फंड आसा करपा खातीर ते ती सिटी डेव्हलपमेंट रिलेटेड जे वेरियस प्रोजेक्ट आसा ते तांकां घेवपाक लायल्या आणि निश्चितच फुडल्या केन्ना तरी फॉर्मल मिटींग बोर्डाची जाय तशी ना अनफॉर्मल बसून सुद्दां ते आपली मिटींग घेवन प्रायोरिटी असलेले प्रोजेक्ट फुडें व्हरतले. ते मागीर ऑपोजिशन लिडरान तुमकां चॅलेंज केला की डॉक्युमेंट्स दाखोवचे ऑन कोल इश्यू दाखयता मागीर हांव असेंब्लीन दाखयता. बायणा बिचाचें ब्लू फ्लॅग सर्टिफिकेशन जालें जाल्यार वास्को गिरेस्तकाय लाभतली. वास्कोचो भाजपाचो आमदार कार्लोस आल्मेदान म्हटलां. वास्को बंदर उदकाचो मार्ग रस्तो रेल्वे आनी एअरवे सारकिल्ल्या येरादारीच्या सगळ्या तरेच्या मार्गांनी जोडिल्लो आसूनय वास्को अर्थीक नदरेन फाटींच उरला ताणें सांगलें. वास्कोची रेड लायट एरिया मोडून उडयल्या उपरांत थंय उद्योग वेवसायांची पोकळीच निर्माण जाल्ली. पूण आतां हांगा व्हडा संख्येन पर्यटक येवपाक लागल्यात. देखून वास्कोची उदरगत जावपाक जाय. ही दर्यादेग ब्लू फ्लॅग सर्टिफायड जाली जाल्यार ताचो खूबच लाव जातलो अशें ताचें म्हणणें. पळयात. about the Baina beach taking up from ते वास्को पहिले बायणा बीच हा तिका आखे वास्कोचे नाव बिडाताले पहिले रेड एरियाले तेन्ना परिकर बाबा आमी हांवें ताका ते देव बरें करूं पण ना पूण बायणा बीच वॉज जनरेटिंग रेवेन्यू टू वास्को वायट्स. बायणा लोकां वास्को लोकां बिजनसमॅन बायणा रेड एरिया काडली तेन्ना देव नो आतां गॅप बिजनस अरेंजमेंट फिलिंग तो आतां लास्ट 3 वर्सां जालें हांव चोयता बायणा बीचार लोक येतात ट्युरिस्ट. लास्ट सीजन 4,000 मायल ट्युरिस्ट येयले फॉर स्विमींग फॉर वॉटर स्पोर्ट एक्टिविटी. सो आय प्रपोजल घायला टू द गव्हर्मेंट दॅट ब्लू फ्लॅग सर्टिफिकेट शूड बी डन इन सिस्टमॅटीक मॅनर अँड आय थिंक इट विल हॅपन. आनी ती जाल्यार वास्को विल प्रॉस्पर, वास्को बिजनसमॅन विल प्रॉस्पर, वी ऑल विल प्रॉस्पर. But fishermen and other take care. They will take care of fisher. See, the blue flag certification they have got now. One beach is I think in Tamil Nadu एक beach झाल्या तिका नुस्तेकार सगळे तिका. See, people want to who have doubts can go there, visit and come back. No, because usually, sir, in Goa, if you see any place where there is blue flag certification, the GRE, the fisherman body, all of them start opposing the moment the word blue flag comes. So you think you will face an opposition? See, initially blue flag opposition was there when in Panjim Miramar. Why it was there? Because they were not guided properly. After now there are more. There is a beach that is certified. So anybody want they can go and visit the beach. And Vasco is the last stop for the Vasco. I'm lucky. We have got a port. We have got the railway, airport. Airport. Only three things we have got Vasco. So this is the best point for businessmen. Somewhere this blue flag certification will take Baina Beach to the world map. That is what you are trying to say. See, a blue flag certificate is not easy to get. You have to. They are very strict norms. So we can't interfere. That will be done by professionals. So why are pressing for that? Vasco will prosper. I Vasco business na. तुम Vasco are. I don't know that. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. कैमरा लाया तो मेरे चेक ही नहीं किया वार्निंग के लिए. अभी आगे देखो तो ऑन ही नहीं हो रहा. झूम करने का कॅमेरा बंद पडला. आपले फेलियर दिसपाक लागला. जनते खातीर कांयच ते करपाक पावना. वेलफेअर स्किम्स सारक्यो दिवपाक पावना. हें सगळें
उक्ताडार तेंचे पित्त येवपाक लागला आनी त्या खातीर आतां जिल्ला पंचायतीची वेंचणूक लागीं येता तशी BJP हे सरकारी नोकरेचे बुजगावणे घेवन आतां फुडें चल्लां. पयरूच CMान जशें एनावन्स केलें की गोवा स्टेट सिलेक्शन कमिटी ही ओवरलोडेड जाल्या आनी त्या खातीर ते 10,000 नोकऱ्यो सरकारी नोकऱ्यो हे थेट खात्यांतल्यान भरून घेतले म्हणून. CMान हें सांगलें की 10,000 नोकऱ्यो वेगवेगळ्या खात्यांनी उपलब्ध आसा म्हणून सद्या आनी त्यो भरपाची बीन गरज ताकतिकेन आसा. म्हाका आमच्या माननीय CMाक हें सुचोवपा जाय की ह्यो 10,000 नोकऱ्यो तुमी पळय ज्यो म्हणटा वेगवेगळ्या खात्यांनी आसा आनी दुसरे वटेन तुमी म्हणटा की गोवा स्टेट सिलेक्शन कमिटी ओवरलोडेड आसा, जाल्यार ह्या 10,000तल्यो पयलीं 50 तरी नोकऱ्यो ह्या स्टेट सिलेक्शन कमिटीनूच तुमी घेया. ते इतले ओवरलोडेड आसा जाल्यार ते तुमकां करपाक नाका. पूण हे नोकऱ्याचे बुजगावणे घेवन आतां दर मतदारसंघांनी वचून मतां मागपाक तुमकां जातलें. जर ओवरलोडेड खंयचे कमिटी आसा, एक खंयचें खातें आसा जाल्यार तितून पयलीं रिक्रूट करा न्ही. जे खातें स्वता रिक्रूट करपाक सिलेक्शन प्रोसेस करपा खातीर आसा तेच ओवरलोडेड म्हणून आसा तुमी म्हणटा आनी 10,000 नोकऱ्यो तुमी दुसऱ्या खात्यांनी घेतले. हेजो फायदो कितें? म्हणजेच गोंयकारांक आमचे जे प्रामाणीक भुरगे आसा जांचे कडेन कापस्ताद आसा हे जॉब्स ह्यो नोकऱ्यो घेवपाची, त्या भुरग्यांक जे खरे लायकीचे आसा ह्या नोकऱ्यांक त्या भुरग्यांक डावलून सायडीन दवरून कुशीक दवरून सरकार आपल्या BJP कार्यकर्त्यांक ह्यो नोकऱ्यो दिवपाक पळयता. ना जाल्यार गोंयच्या तरणाट्यांक भंय घालपाक सोदता की तुमी जर BJPचे विरुद्ध काम केलें जाल्यार ह्यो नोकऱ्यो तुमकां मेळपा ना. आनी हें सगळें जिल्ला पंचायतीच्या इलेक्शनाच्या पयलीं घडून येता. हे सगळ्या गोंयकारांनी तकलेन दवरपाक जाय. ह्यो नोकऱ्यो आसा त्यो गोंय सरकारांतल्यो. ह्यो नोकऱ्यो भारतीय जनता प्रायवेट लिमिटेडांतल्यो न्ही आनी BJP ह्यो बाजारांत विकपाक शकना. ह्या नोकऱ्यांचेर गोंयकारांचो हक्क आसा आनी जे गोंयकार लायकीचे आसा ह्यो नोकऱ्यो मेळोवपा खातीर त्या गोंयकारांकूच ह्यो नोकऱ्यो मेळपा जाय. आनी त्याच खातीर गोवा स्टेट सिलेक्शन कमिटीक डावलून ह्यो नोकऱ्यो भरप हें मात्तूय सारकें न्ही आनी आमी हेजो खर निशेध करता. विश्वजीत राणे आमचे मानाचे आरोग्य मंत्री, तांचो एक ऑडियो क्लिप सध्या खूप व्हायरल जाला सोशल मिडियाचेर आनी तुमी तो सगळ्यांनी आयकला आसतलो. हांव परत एकदां तो सगळ्यांक आयकपाक दिता. कारण जे भुरगे आमच्या वांगडा वावुरतात त्याच भुरग्यांक आमी जॉब दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी संदी दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी हे जिल्हा परिशद इलेक्शना पयलीं जायरात दिवपाची शक्यता आसा नाजाल्यार ताबडतोब तेजे उपरांत जायरात दिवपाची शक्यता आसा. आनी हे मुख्यमंत्री कडेन आमी चर्चा केली आसा. आनी जे भुरगे बरे वावुरतात ते भुरगे वयर सरतले. हे जे उडणटप्पू भुरगे करतात तांकां कांयच नोकऱ्यो बिकऱ्यो आमचे कडल्यान आमी तरी प्रयत्न करचे ना. आनी हांव एक पळयता हे जे चीफ गेस्ट म्हणून कोण तरी येता काळ्यांचे म्हणजे ह्यो नोकऱ्यो ज्या भुरग्यांक खरो फावो आसा त्या भुरग्यांक फावो जायना. आनी अशें धमकोवन तुमी जर पक्षाच्या विरोधान आपल्या विरोधान काम करीत जाल्यार तुमकां ह्यो नोकऱ्यो मेळपा ना. आनी जे पक्षा खातीर काम करतले आनी जे उडणटप्पू हो शब्द वापरला हे भुरगे आसपाना तांकांच ह्यो नोकऱ्यो आमी दिवपाक प्रयत्न करतले अशें विश्वजीत राणे हे आमचे मंत्री गोंय सरकारांतले कॅबिनेटांतले म्हणटा. म्हणजेच आमकां कळटा की ह्यो नोकऱ्यो जेन्ना दिता तेन्ना पारदर्शकता ना, ट्रान्सपरन्सी ना. आनी हे मंत्री आपल्याक जाय ताकाच ह्यो नोकऱ्यो दिता. आनी खूब वायट गजाल आसा एडमिनिस्ट्रेशनाच्या बाबतींत. हे जाता तितले बेगीन बंद जावपा जाय. आमी फाटल्या तेंपार पयलें
जे कन्स्ट्रक्शन वर्कर्सांक पेमेंट दिवपाचो आशिल्लो तितून चडशे बीजेपीचेच कार्यकर्ते, बीजेपीचे जिल्हा पंचायत सदस्य, कॅन्डिडेट, म्हणजे हे फक्त सगळे सरकार चलयता ते त्यांच्याच बीजेपी सरकाराच्या कार्यकर्त्या खातीरूच काय म्हणून, बीजेपीच्या कार्यकर्त्या खातीर काय म्हणून. पयर नर्सी रिक्रूट केल्यो त्योय बीन सगळ्यो एकाच खंयच्या तरी तालुक्यांतल्यो, ज्या तालुक्यांतल्यान आमचे आरोग्य मंत्री रिप्रेझेंट करता. रिझल्ट येवना, टेस्ट रिझल्ट येवना, पूण अपॉइंटमेंट लेटरां मेळ्ळी. कशी मेळटा? ह्यो गजाली घडपाक जायना. पयर सीएमान म्हटले की आमी दर फॅमिलीक 5,000 दितात खंय, पूण हांगा दिसून येता की बीजेपी सरकार फक्त आपल्या कार्यकर्त्या खातीरूच काम करता. ते तुम्ही मागीर लेबरांक पयशे दिवपाचे पळया, नर्सी अपॉइंट करपाचे पळया, आणि आता ह्यो 10,000 नोकऱ्यो फिल करपाचे बाबतींत पळया. ह्यो सगळ्यो बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक दिवपाचे कारस्थान बीजेपीन चलयलां. आणि आमचे गोंयकार जांचे कडेन स्कील आसा, पूण हे सरकार म्हणटा, आमचे मानाधीक मुखेलमंत्री म्हणटा की तांचे कडेन स्कील ना आणि ते गोंया भायर वता. ते गोंया भायर कित्याक वता? कारण तुम्ही असली चॅटिंगपणां करता. तुम्ही जो मनीस खरोच त्या नोकरेक काबिलियत आसा ते गेली, त्याची कॅपॅसिटी आसा त्या नोकरेक येवपाची, ताका तुम्ही सायडीन दवरून तुम्ही तुमच्या सपोर्टर्सांक नोकऱ्यो दिता. त्या खातीर बरे स्कील आशिल्ले गोंयकार आमचे भुरगे गोंया भायर वचपाक तांकां भाग पडटा. हे बीजेपी सरकार. हांव परत एकदा सांगता की गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिटी ही चालू दवरची. सरकारान सगळ्यात पयलीं तितून मनीस भरती करचे, आणि ते ओव्हरलोड जर जाला म्हणटा जाल्यार थंय पयलीं स्टाफ भरून तेंचो लोड मातसो कमी करून हो प्रोसेस गव्हर्नमेंट स्टाफ सिलेक्शन कमिटीच्या मार्फतूच करचो अशें मागता. मुखार हांव मागता मेलिसा कडेन की ताणें घेवचें. If the state selection committee, if they're saying that it is extremely overloaded, I have a suggestion, and we, Aam Aadmi Party, have a suggestion for the government. You form a different cell who can aid you in the procedure of getting students who have merits or youth who have merit. If you go to any government department, if you see now, the government, including a clerk or an LDC or a peon too, will say, "Na, how karna is." Kidyak? It is because of people like Vishwajit Rane and all the BJP functionaries who give jobs for people who are without any merit, people who don't have the credibility to have those jobs. These people, whether it is from engineer to peon, they don't know A to Z about that job, and those jobs are given to them. This is nothing but a ruse, a joke of the public and joke of the youth who are looking for jobs now. Everybody has to leave. आणि मागीर सांगता आमी लंडनाक वता आमचे भुरगे, आणि युकेन वता, आणि मुंबई वता, आणि दिल्ली वता. कित्याक वचचे ना? Why won't they go? They have to go because there is no space for people with merit here, including BJP karyakartas also who are with merit don't get jobs. Only people who say yes sir will get jobs. Vishwajit Rane's education qualification, based on those education qualification, he gets people based on those education qualification. He doesn't want anyone who's more educated than him. That is why we are stating time and again, if you state that the selection committee is overloaded, form a cell, let it go as per the procedures, let students with merit or youth with merit get these jobs, and not people who will say yes sir and no sir munun. Please, this is high time. I think we are in a pandemic. Most of them have lost their jobs, and this is also not the time to give the jobs. If at all any jobs have to be given, it has to be done after the ZP elections and after the municipality elections are over, because this kind of chikanas will not work.